जनता पार्टीच्या कोलवाळे मतदारसंघात आमचे उमेदवार सपना मापारी याचे प्रचारक आयज हांगा हांव आतां आमचे बरोबर आसा नीलकंठ हळणकर आनी त्याच बरोबर सुलक्षणा सावंत, वारन, दत्ता रेडकर आनी बाकी सगळे पदाधिकारी. ह्या वेळाचेर ह्या निवडणुकीच्या निमतान म्हजो काणकोण पासून कोलवाळे पर्यंत प्रवास चालू आसा. सकाळी गणेशनगर हांगा गणपतीच्या देवळान नारळ दवरून ताची प्रचाराक सुरवात जाल्ली आसा आनी थंयचो तो प्रतिसाद पळोवन आनी त्याच बरोबर आतां बाकीच्या रेवोडा आसतले, मागीर बाकीचे सगळे जाग्यांनी अस्नोडा आनी ह्या सगळे कडेन आमी आमचो जो दौरो आसा तातूंतल्यान एक तर लोकांचो जो मोग आसा तो भारतीय जनता पार्टीच्या प्रती आनी हांगासरली केल्ली कामां ती केंद्रांतली कामां आसतली, सरकाराची डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हातूंतल्यो ज्यो स्किमी आसतल्यो आनी त्याच बरोबर सपना मापारीचो लोकां कडलो जनसंपर्क आसतलो. ह्या हातूंतल्यान आमी हो सीट आसा तो भरघोस मतांनी आमी निवडून येतले हाजी सामकी 100% खात्री आसा. म्हजे घरची स्कीम आसत किंवा त्याच बरोबर ज्यो सगळ्यो येवजण्यो आसत त्यो लोकांच्या तळागाळान घरा कडेन पावोवपा पासून फाटले अनेक वर्सां सपना मापारीन काम केल्लें आसा आनी काम करीतय आसा. भारतीय जनता पार्टीन 80% आमी जे नवे चेहरे दितले म्हटले ते नवे चेहरे दिल्ले आसा आनी प्रत्येकाक पक्षाक लागून जितले काम कोण केल्लें आसा ताका पोच पावती आमी ताच्या कार्याची तांणी अपेक्षाय करूं नाशिल्ली. अनेक कार्यकर्त्यांनी की बाबा आपले नाव ह्या वेळाचेर जिल्हा पंचायतीच्या कॅन्डिडेट म्हणून जातले म्हणून आनी अचानक पार्टीन सगळ्यांक सुखद धक्के दिल्ले आसात की बाबा तुमच्या दिल्ले योगदानाची दखल सरकारी करता आनी त्याच बरोबर पार्टी तर करताच करता आनी ताजें फळ म्हणून सपना मापारीचे इतले वर्साचे निश्ठेचें फळ आसा. लॉयल प्रामाणीक राविल्ले आनी त्याच बरोबर काम करीत तळागाळान वचपाचें म्हणजे ते भाजीपाल्याचे पासून सगळीकडे फार्मर्साचे हे पासून आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपा पासून जे ताजो टच आसा तो निश्चितच आमकां ताजे यशाक कारणीभूत जातलो आनी पक्षाच्या वतीन सांगता पूर्ण बहुमतान जिल्हा पंचायतीचे उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा आमी काबीज करतले. हांव सपना मापारी आयज जिल्हा पंचायतीचे कोलवाळे मतदारसंघान आमी ऑन फॉर्म भरलेले आसा. हांव पयले प्रथम आमच्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराचे भारतीय जनता पार्टी आमच्या पार्टीचे प्रमुख आणि आमचे गोवा राज्याचे आमचे आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे बी आभारी आसा. हांव सामान्य अशें एक कार्यकर्ते आनी म्हाका तेंच्यांनी आपलो विश्वास दाखोवन आयज ह्या मतदारसंघात म्हाका तिकीट दिल्या बद्दल तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक यांचे बी हांव खूब मनापूर्वक आभारी आसा. तशेंच आमचे आमदार गोवा राज्याचे मिनिस्टर बाब नीलकंठ हळणकर तशें आमचे थिवी मतदारसंघाचे लाडके आमदार यांचे बी हांव आभारी आसा. तशेंच हांव आमच्या पार्टीची सगळी कमिटीचे आभारी आसा. तशेंच आमच्या कोलवाळे मतदारसंघाचे सगळे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, मेंबर्स आनी सगळे कार्यकर्त्यांचे आभार मानता कारण तेंच्यांनी विश्वास दाखोवन आयज म्हाका जिल्हा पंचायत कॅन्डिडेट म्हणून हांगा स्विकारलेलो आसा. तशेंच आमची आयज आमकां प्रभारी म्हणून आमकां लाभलेली आसा आमची बाय सुलक्षणा सावंत हिचे बी हांव आभार व्यक्त करता. दुसरें म्हणजे हांव एक म्हाजो परिचय धाकटोसो करून दिता. हांव अस्नोड्या गांवची डेप्युटी सरपंच म्हणून आतां कार्यरत आसा आनी हांव 1998 हांव पंचायत मेंबर म्हणून सादी निवडून येयली आनी तेन्ना मेंबर जायना फुडें म्हाका अशें मनासून येयलें की दिसलें की आमी लोकांची सेवा करपाक जाय. तेन्ना आमी पयलें म्हणजे हांवें एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें माध्यम स्टार्ट जालें आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप करपाक हांवें म्हाजो चडान चड सहकार्य आमच्या महिलांक दिलें आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप थंय पयलीं अस्नोडा गांवांत स्थापन केलें, मागीर वेगवेगळ्या गांवांनी आमी स्थापन केलें आनी ते पर्यंत ते काम करता करता फुडें येतना हांवें 5 वर्सां म्हाजी 5 टर्म जाले म्हजे. हांवें पंचायतीक सरपंच मेंबर म्हणून हांव कार्यरत काम केलें आनी लोकांची जनसेवा केली आनी लोकांनी म्हाका भरभरून तेंच्यांनी आपलो प्रेम दिलो अस्नोड्या गांवांत. हांव अस्नोड्या गांवा पुरती मर्यादीत आसली. अस्नोड्या गांवाचो म्हाका खूब सहकार्य मेळ्ळें. तेच्या फुडें वयताना भारतीय जनता पार्टीन म्हाका आनी एक काम दिलें, जबाबदारी दिली की आमची प्रभारी मिसेस सुलोचना प्रमोद सावंत ही तेन्ना महिला मोर्चाची प्रेसिडेंट आसली आनी तिच्या बरोबर काम करपाक म्हाका जनरल सेक्रेटरी म्हणून पार्टीन नेमलें आनी हांवें तिच्या बरोबर काम
केले आणि काम जरी हांव सिनियर असली तरी हांव काम करतना तिचे कडेन खुबशी पार्टीची तत्वां आसली ती तिचे कडसून हांव पार्टीचें काम कशें फुडें व्हरप हें तिचे कडसून शिकलें. त्याच्या नंतर म्हाका पार्टीन सेक्रेटरी म्हणून काम दिलें तें बी आमच्या सगळ्या लिडरा फाटल्यान रावून आमी काम करपाची पद्दत तेंचे कडसून खूब हांवें आत्मसात केली आनी आयज हांव जिल्हा पंचायतीक उबी आसा. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता आमचे पहिले प्रथम आमच्या बरोबर आमचे आमदार आसा, आयज आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक आसा, आमची प्रभारी सुलक्षणा सावंत आसा, आमचे हांगाले सरपंच आसा, आमचे जनरल सेक्रेटरी उदय वारंग आसा, दत्ता रेडकर आसा, बाकी इतर जे सगळे आसा तेंच्या सहकार्यान हो आमचो कोलवाळे सीट जिखलोच अशें आमी गृहीत धरता आनी आमी जिखतलीच. आनी आमच्या सगळ्यां कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की येता ते 20 तारखेक सगळ्या आमच्या वोटर न्हू आमच्या कार्यकर्त्यांनी एक जाण आमचे जे कामां केले आमच्या भारतीय जनता पार्टी त्याची सगळी कामां आमच्या लोकां फुडें आसा ती फुडें घेवन सगळ्या सहकार्य करतले आनी लोकांक घराघरांतून भायर काडटले आनी मतदानाक हाडटले आनी आमचो हो कोलवाळे सीट जिखलोच अशें आमी आयजूच सांगता आनी त्यांच्या आदाराचेर हांव सगळ्यांच्या हो सीट जिखतली. देव बरें करूं. आयज आमी सगळी जाणां आयिल्ले आसा ती म्हणजे आमच्या रेवोड्या पंचायतीन. आयज जशें आमचे जिल्हा पंचायत कोलवाळचे उमेदवार आमची सपना मापारी हांगासर आसा. सपना मापारी ही तळागाळातली एक कार्यकर्ती जी गेली 5 टर्म पंचायतीच्या पंच सदस्य असून वेगवेगळी पदां थंय भुशयता आसतना समाजकारणान तितल्याच तरेन तिने हिरहिरीन भाग घेतलो. आयज हे पळयता आसतना पक्षाची नदर प्रत्येक कार्यकर्त्याचेर आसता आनी महिला सशक्तीकरणाचे एक योग्य अशें उदाहरण पळयता आसतना आमी सपना मापारीक हांगासर उमेदवारी फावो जाल्या. ही उमेदवारी त्यांच्या अथक प्रयत्नांची इतल्या वर्साच्या त्यांच्या कामाची एक पोचपावती कशी आसा. पण एक पोचपावती आमकां सगळ्या समाजा कडल्यान मेळपाची आसा, सगळ्या आमच्या लोकां कडल्यान मेळपाची आसा ती म्हणजे येता त्या 20 तारखेक. आयज आमच्या प्रचाराची धुरा पळयता आसतना आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक आणि त्याचबरोबर आमचे स्थानिक आमदार आणि त्याचबरोबर गोंय राज्यान मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकर हांच्या मार्गदर्शनाच्या सकयल आमी पळयता जाल्यार अस्नोडा पंचायत आसतली, त्याचबरोबर पिर्णा पंचायत आसतली. आमी पळयता की कोलवाळचो थोडो भाग आसतलो आनी आयज आमी रेवोडा पंचायतीन जे आसा हे ऑलरेडी प्रचारान आमी सुरवात केलेली आसा. ह्या पंचायतींच्यान प्रत्येक लोकां मेरेन पावता आसतना आमचो दर एक कार्यकर्तो बूथ वायज जो आसा पळय न्ही आपले ऑलरेडी काम तांच्यांनी आपल्या हातीन घेतिल्ले आसा. डोर टू डोर कॅम्पेनिंगान आमची कॅन्डिडेट सपना मापारी हे तितलीच एक्टिव्ह आसा. हांव तुमच्या माध्यमांच्यान सगळ्या लोकां मेरेन एक उलो मारता की एका तळागाळातली एक कार्यकर्ती समाजकारणान गेली 25 अधिक वर्सां तिने घालयल्ली आसा. तिका एक तिच्या कार्याची पोचपावती आणि त्याचबरोबर भारतीय जनता पार्टीच्या येद्या व्हडल्या कार्याची पोचपावती म्हणून येता त्या 20 तारखेक भरघोस मतांनी तुम्ही निवडून हाडचे. जिल्हा पंचायत उत्तर गोवा हेजे इलेक्शनाक आमचे उमेदवार स्वप्ना मापारी, भारतीय जनता पक्षाचे गोवा राज्याचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक, महिला मोर्चाचे कन्व्हेनर आणि आमची प्रभारी मॅडम सुलोचना सावंत आणि आमचे मंडळाचे सगळे पदाधिकारी, सगळे कार्यकर्ते मोठ्या संख्येन आमी आयज कोलवाळ रेवाड्या ह्या 2 गावांत आमचो प्रचार सुरू, घर टू घर प्रचार सुरू आहा आणि ह्या खातीर मुद्दम आमच्या बरोबर आमचे अध्यक्ष आणि मॅडम येयल्ले आहा. तेन्ना आमी जवळ जवळ जरी इलेक्शन काल फॉर्मां भरले स्क्रुटिनी जावना जाल्यार जवळ जवळ अर्द्यावयर मतदारसंघ भोंवून जाले. आमचे बूथ कमिटीच्यो मिटिंगय जाल्यो. आमचो संपर्क मोठ्या प्रमाणात, कारण भारतीय जनता पक्ष हो जो आहा तो तळागाळाचो पक्ष आहा, कार्यकर्त्यांचो पक्ष आहा आणि ह्या माध्यमान म्हाका दिसता आमकां हें काम करपाक खूब सोंपें आहा. कारण टायम आहा तो फक्त 10 दीस, तरी आमचो कॅन्डिडेट मोठ्या प्रमाणात हाऊस टू हाऊस भोंवत आसा आणि हे दाखयता आणि लोकांचो जे तरेन रिस्पॉन्स आहा तो आमचो उमेदवार स्वप्ना जास्तीत जास्त 3000 ते लीड येतले ही 100% गॅरंटी आहा. कारण त्या प्रमाणे आमचो मंडळाचो म्हाजो हो संपर्क प्रत्येक घरान आहा, प्रत्येक वाड्यार आहा आणि त्या प्रमाणे आमी इतकी वर्सां काम करीत आहा. तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की जशें असेंब्लीक जसो घराघरांनी जसो प्रचार आसता जावं समजता की मोठ्या प्रमाणात बोबाळ आसता तसो ह्या इलेक्शनाक ना, जाल्यार प्रत्येक कार्यकर्ते करतात. हांव लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी आवर्जून आपूण स्वता म्हणून भायर सरून
एसेंब्लीक जाता आनी पंचायतीक जाता तशें 90% येवंक जाय, मतदान जावंक जाय आनी आमी त्या प्रमाणे प्रचार करता. तुम्ही पळयतात GNH.